ट्रान्सपोर्ट चालू जाता म्हणटालो कितें जालें हांव आज ही मिटींग आमी कॉल आउट केल्ली की फोमेंतो ट्रान्सपोर्ट खंय तरी फ्रेश मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून खंय तरी काल आमी आमची मिटींग आपयल्ली फोमेंतो तेन्ना आमचे राजू कुमारा कडेन फोमेंतोच्या मॅनेजरा कडेन मिटींग जाली थंय ताणें सगळे आमी मुद्दे उपस्थित केल्ले ते मुद्दे ताणें मॅक्झिमम ताणें मान्य केल्ले आसा तेन्ना खंय तरी आमचो रेटी बी 20 रुपयाचो चिल्लर असो दिता पडला पर किलोमिटर सुमार आनी डिझल मार्केट रेट आनी आज हांगा मिटींग जाली तेन्ना मॅक्झिमम असो सपोर्ट आसा की काम स्टार्ट करचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा कळ्ळें तुका तेन्ना आमी मेजॉरिटीन लोकांक जाय तेन्ना हांगा परिस्थिती बिकट आसा तितली वर्सांनी 14 वर्सांनी खंय तरी एक्सकावेटींग मायनींग म्हणटा तें स्टार्ट जाता तेन्ना हें मायनींग स्टार्ट जाता तेन्ना आमी म्हजेंय म्हणटा तशें आसा की सगळ्यांनी एकट्यान सपोर्ट करूंक जाय आसलें कारण खंय तरी एक स्टार्ट जाता मागीर दुसरी स्टार्ट जाता दुसऱ्या तिसरी स्टार्ट जातलें तेन्ना खंय तरी हांगा थंयचो उद्योग वाडटलो लोकांचे पोटां भरतली सगळें मार्केट चलतलो तेन्ना सगळ्याक गरज आशिल्ली जाल्यार खंय तरी हे ट्रान्सपोर्ट बिरेस्ताराच्यान ताणें आमकां सांगलें डॉक्युमेंट हाडून दी आनी हो ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जाता तेन्ना मेजॉरिटीन आमी सगळ्यांनी येस म्हणिल्लें आसा आनी हो ट्रान्सपोर्ट आमी बिरेस्ताराचें स्टार्ट करता आतां थोडे डिमांड आसले की पयलींची ज्यो मागण्यो आसलेल्यो पूर्ण जालना म्हणून पीएमा मागण्यो म्हणजे अशें आसा एक हांवें एक दीस तो फिटनेस फी म्हूण टॅक्स आशिल्लो तो खंय तरी ताणें फाटीं पेपरार आयिल्ले की आपूण तो कमी केला मागीर तेन्ना नोटिफिकेशन येवना पूण तें फॉलोअप हांव डायरेक्टरा कडेन करता प्लस मुख्यमंत्र्या कडेन हांव करता तेन्ना तोय बी ताणें नोटिफिकेशन काडलें पळयता काडलें काय ना म्हणटाचें ताजें तोडगो काडपाचो हांव प्रयत्न करता कारण नोटिफिकेशन अशें काडलां 13 वर्सां गाडी फाटल्यान 2000 कितें तरी 3000 15 वर्साचे आनी 20 वर्साचे 10,000 तें मान्य आहा तुमकां मान्य नोटिफिकेशन म्हणजे कशें आसा काम ना तेन्ना आमकां तें भरपाक पॉसिबल ना काम जर तो आमकां 2-3-4 म्हयने आनी 4 म्हयने जर स्टार्ट जाल्यो जाल्यार भरपाचें कांय प्रॉब्लेम ना जेन्ना 4 म्हयने स्टार्ट ना काम धंदो ना उद्योग ना तेन्ना आमी बसाचो टॅक्स या फिटनेस फी हें कशें भरपाचें तेन्ना सीएमानी हाजेर विचार करपाचो गरज आसा कारण तोय बी आमचे भशेनूच ताकाय समजता की तोय मायनींग भागांतल्यान आयिल्लो आसा हांव ताजे कडेन वर्स तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की अशें काम जर स्टार्ट जालें ताकाच फाल्यां बरें पडटलें लोक ताजेच बरें म्हणटले मागतले पूण हे खंय तरी फीस आहा ती चडशी दिसता तुमकां 20 वर्सां फाटल्यान 20,000 लायिल्ली आसा 10,000 ती फीस भयंकर आसा तेन्ना ती कमी करपाक जाय कारण आमी 14 वर्सां खंय तरी मायनींग बंद आसा आनी आतांच आमकां सावथ गोवा म्हणटा पयली मायनींग फोमेंतून स्टार्ट जाता